गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा सकाळची 11:30 आनी अद्वीक आत्तां न्हिदला आनी आतां म्हाका रांदपाक वचपाक जाय. सो मातशें तुमच्या कडेन मातशें उलोवया म्हटलें. आयच्या जगान न्ही नॅगेटिविटी खूब वाडलेली आसा. नॅगेटिविटी, जेलसी, मोठेपण खूब वाडलेलें आसा. ते जेंकां नॅगेटिविटी आसा न्ही चड, जेलसी आसा, तांकां एकूच सांगपाक सोदता की कितें तरी देवाची बुक्स बी वाचा. स्वामी समर्थाचें वाचा, भगवद्गीता वाचा. तातूंत तुमकां न्ही खुबशें बरें ज्ञान मेळटलें. सपोज तुमच्या कडेन बुक्स बिक्स ना, युट्यूबाचेर मारा, सर्च करा, तुमकां सगळें युट्यूबार मेळटलें देवाचें. आयका तें दिसांतल्यान एक 5-10 मिनटां तरी आयका देवाचें. म्हणजे तुमकां सगळें बरें ज्ञान येतलें तकलेन. लोकांचें बरें चिंतपाक येतलें. म्हणजे तुमी लोकांचें बरें चिंतलें जाल्यार तुमकां देव इन रिटर्न बरें दितलो. स्वामी समर्थ सांगता, तूं लोकांचें बरें चिंत, बरें कर, हांव बी तुजें बरें करतलो. सो प्लीज न्ही मातशें कितें तरी ज्ञान घेयात. म्हणजे तुमचें सगळें बरें जातलें. शांत उरतली तकली, मन सगळें. हांव म्हाज्या कामान हॅप्पी आसा, तूं तुज्या कामान हॅप्पी राव. कोण नॅगेटीव तकलेन घेवन बसल्या पळय तांकां सांगता 10 to 1 परते कावंट करात. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 अशें कावंट करात. अशें बरें शांत उरतलें. तकली बिकली राग बी आसत जाल्यार अशें वतलो. सो हांव इतलेंच सांगपाक सोदता, कितें तरी वाचा देवाचें, तुमकां बरें ज्ञान मेळटलें. दुसरी कोण कितें बरें करता न्ही तर ताका उगीच नाका जाल्लें नॅगेटीव उलोवप, जेलसी, हें न्ही सगळें वतलें तुमचें. हांव म्हाजें काम करता, म्हाका जाता जमता तशें. हांव हॅप्पी आसा. तांच्या बरोबर वाद करपाचो म्हाका कांयच इम्पॉर्टंट दिसना. म्हाका गरजूय ना. हांव तांकां वयल्यान बरें ज्ञान दितलें की कितें तरी वाचा, कितें तरी अशें देवाचें करा. म्हणजे तुमचें सगळें नॅगेटीव आसा न्ही तकलेन, मनान जें भरलां सगळें वतलें. वयल्यान नॅगेटीव उलोवन जेलसीन तूं स्वताकूच त्रास करून घेतात. म्हाका कांय त्रास जावपाना. हांवें तर ते तकलेन धरून बसत चिंतीत रावलें, तेजेर आनी कितें रिप्लाय दिलो, तेजेर आनी कितें वाद केलो जाल्यार म्हाका त्रास जातले. हांवें तर ताजेर कितें वायट नॅगेटीव रिप्लाय दिलो, नॅगेटीव उलयलें जाल्यार तेजे जो कोण नॅगेटीव चिंत्ता, जेलसी आसा, तेज्या मदें आनी म्हाज्या मदें कितें फरक उरलो? हय काय ना? नॅगेटीव तकलेन भरला तांकां हांव बरो एडवायस दिता, देवाचें कितें तरी वाचात, कितें तरी करात, म्हणजे सगळें बरें जातलें. बरें, हांव आतां रांदपाक वता. बाय. चला आयज करया वांयग्याचें भरीत. हें पळय वांयगें धुवन ताका हांवें तेल लावन घेतलां. आतां तें वांयगें आमकां भाजपाक जाय. सो गॅसीर हांवें भाजपाक दवरलां. सो तें मातशें भाजूनी. आनी आतां हें पळय वांयगें भाजून जाल्लें आसा. पळया काय बरें भाजलां. आतां तें आमकां वयलें सगळें ब्लॅक आसा तें सगळें काडपाक जाय, क्लीन करूंक जाय. सो हें पळया आतां क्लीन करून जाल्लें आसा. आनी आतां आमकां तें बरें स्मॅश करपाक जाय. आनी हें पळया आतां स्मॅश करून जाल्लें आसा, पळोवंक शकता. आतां तें आमी एक तोपान घालया आयदनान. सगळें घातलेलें आसा. आतां हातूंत कितें कितें घातलां तें तुमकां सांगता हांव. वांयगें घातलां, सोय घातला, एक बारीक चिरून कांदो घातला, एक सोल घातला बारीक कट करून मातशें आमचान येवपाक, आनी मीठ घातलां, आनी एक बारीक मिरची घातल्या चिरून. आनी आतां तें आमी सगळें मिक्स करून घेवया. अशें मिक्स करात. पळय आतां अशें मिक्स जाल्लें आसा. आनी तुमी पळोवंक शकता काय बरें जालां तें. पळयात काय बरें जालां. तुमी बी अशें करात, खायात आनी म्हाका सांगात. आमी न्ही आतां वता मातशी परत बाजारान. काल मातशें थोडें सामान आमचें उरलें हाडपाचें, मातसो लेट जालो न्ही, सो ताका लागून अद्वीक बी न्हिदपा लागलो. सो सामान उरलें. आनी पयर आमी शॉपिंगाक गेल्लीं मडगांव मॅक्सान. सो थंय आमकां एक कुपन मेळ्ळें. सो वांगडा थंय आतां मॅक्स हांगा पणजे काकुलो मॉलान आसा. सो थंय वचून म्हटलें तें कुपनाचो यूज करया, कित्याक वेस्ट उडोवपाचें न्ही. दाखयता हांव तुमकां कुपन. हें पळया कुपन 500 ऑफ आसा. सो म्हटलें अद्विकाच्या बाबाचें बी काम आसा आनी म्हटलें हें काम जातलें. सो चला या. मस्त.
बेकार कितें उडयता आमी दवर ते कोकण सो चला आता या आम्ही. आता आम्ही पावली काकोलो मॉल ही पार्किंग एरिया आसा तेंची. पळया काय बरी आसा पार्किंग एरिया. बेस्ट आसा. सो आता चला या आमी वयर. आता हे पळया पावल्ली आसा आमी वयर. पळया काय बरें आसा. आता आमकां वयर वचपाक जाय. मॅक्स वयर आसा. आमकां फर्स्ट मॅक्सान वचपाक जाय. सो चला या वयर. आता पावली आमी मॅक्सान. तुमी न्ही मुद्दम येवन चला मॅक्सान. खूब वरायटीज ड्रेस आसा डेली यूज. कोण कामाक बी वता तेंकां रिजनेबल रेट आसा. 500च्यान स्टार्ट आसा. खूब बरें आसा ड्रेस. तुमी मुद्दम येवन चलात. आनी आतां आमचें शॉपिंग आमी करून घेता. आनी आमचें शॉपिंग बी जाल्लें आसा. आनी वाटेर वता वता आमकां दिसलें डॉमिनोज. आनी भूकूय लागलेली. सो या म्हटलें डॉमिनोजान पिझ्झा खावपाक. आनी तुमकां खबर आसा म्हाजो पिझ्झा खूब फेवरेट. हो पळया आतां पिझ्झा आयिल्लो आसा. न्यूच आयला खंय हो वॅज पॅराडायज चीज वॉल्केनो म्हणून. पळोवया कसो लागता तो खावन. चला तर. आनी हांव आतां पिझ्झा खाता. आनी पिझ्झा न्ही खुबूच बरो आसा. टेस्टीक आसा. बेस्ट आसा. आतां हो म्हाजो फिक्स. आतां हांव डॉमिनोजान गेल्यार होच ऑर्डर करतलें. खुबूच बरो आसा. तुमी खावना जाल्यार प्लीज ट्राय करून पळयात. आनी आतां म्हाजें खावन जालें आनी आतां अद्विकाचो बाबा खाता. आमी कितें करता एकटो एकदां खाता एकटो एकदां खाता नाजाल्यार आमकां अद्वीक खावपाक दिना. सो तेका लागोन. आनी आतां आमचें खावन बी जाल्लें आसा. आनी आमी आतां वता घरा. आनी अद्विकाकूय बी न्हीद येवपा लागल्या. सो आतां तो वचून घरा न्हिदतलो दिसता. सो चला तर या. हांव तुमकां मागीर मेळटा. बाय. आत्तांय बय आमी पावली. फ्रेश बी जाली. आनी घरा पावतनाच पावस आयलो. बरें जालें. एक्चुली आमी कालूच ते सगळे बाजार करपाची आशिल्ली. पूण काल आमी मातशी ट्राफिकान उरली. सो डायरेक्ट आमी बागायतारान वचून डायरेक्ट घरा आयली. आनी अद्वीक बी न्हिदपा आयिल्लो. सो काल आनी खंय वचूं ना. डायरेक्ट घरा आयली. सो आयज या म्हटलें. पावसूय नाशिल्लो मातसो सांजचो. पूण कित्याक तें कुपन आशिल्लें तें हो वीक काय लास्ट 31st म्हटल्यार कितें वॅलीड आसा. सो तेका लागून आसूं या म्हटलें. मागीर मदीं विसरता बी न्ही. कित्याक सोडपाचें बेश्टें. 500चे कुपन आनी एक आशिल्ले 250चे. सो टोटल 750. सो एक बरो ड्रेस आयलो न्ही. बेश्टें कित्याक सोडपाचें. आमी अशेंच कुपन मेळटा आमकां कितें ऑफर बी मेळटा ती आमी अशीच मागीर सोडटा. लागीं आसतना कित्याक सोडपाचें. म्हणून आमी वचून आयली. काकुलो मॉलान वचून आयली. आनी आयचो व्हिडियो हांव एंड करता. आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी नवीन कोण आसल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. अशेंच हांव तुमकां व्हिडियो घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय. टाटा. गूड नायट.